मोगाच्या आसर टीव्ही वीक्षकांक जेजू क्रिस्ताच्या नावानं जेजू दिता सुडका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमाक हांव स्वागत करता। जेजू हर एक नसो मोग करता आणि जेजू आमच्या संगता आसा सदांनी तो आमकां चलयता। तोच आमचे बाबार्थ आणि तो भरवसो आमचो जावन आसा मोगाच्यानो। आज आमी हेब्रेवकारांक पत्र 4 अवस्वार 12वी आणि 13वी वडी विशंत आमी नियाळ करूंक आमी वेतल्या मोगाच्यानो। आमी हेब्रेवकारांक पत्र 4 अवस्वार 12वी आणि 13वी वड। देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मकते करे पाजल्ले दोन दारींचे तलवारी प्रासड कातरूंक सकतात जाले। प्राण आणि आत्मो संद आणि हाडाचो सार सहित मेकळे करता पर्यान विधूंक ताका सकत आसा। मनशाच्या काळजांतले आत्रे आणि चिंतना ते पारखिता। सगळे सृष्टीन देवाचे सृष्टी भायर लिपोवन आसलेले कांयच ना। सगळे ताचे हुजीर उक्ते आणि दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा। तस देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा। मोगाच्यानो ये उतार नियाळ करच्या पयले आमी ये घडीभर मागणे करया। मागण्या मुखांतर देवाची मजत आमी मागया। ताजी सहाय नासतना आमी कितेंच करूंक शकना म्हणून आमी जुवनच्या शुभ वर्तमानान 15व्या अवस्वारांत 5व्या वळींत आमी पळयता। मोगाच्यानो सर्गीचे बाप्पा जेजूच्या नावान पवित्र आत्म्याच्या मजतेन तुझ्या पांयांत आमी आयल्या बाप्पा। ह्या वेळा खातीर आमी तुका आर्गां दिता। आमी तुका दिन वाचता आनी तुजी स्तुती करता। सुम्या तू आमच्या मध्यकात आसाय, आमकां तू सांबाळताय आनी आमकां तू चलयताय। त्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता बाप्पा। वय बाप्पा ह्या कार्यक्रमाच्या नावातीकीत तू जिवंत आसाय, सुडका दिताय आनी आमकां जायतले आशीर्वाद तू एकलो मात्र दिवंक आमकां शकताय बाप्पा। आमी तुज्या पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता अब्रामाक, याकोबाक, इसाकाक आनी जोसेफाक बाप्पा तुवें आशीर्वाद केलोय। दुस्माना मुखार तांकां जिवितांत जवान तयार केलें। दाविदाक, सोलोमोनाक सोम्या तुवें आशीर्वाद केलें बाप्पा। हर एका तुज्या भक्तांच्या जिवितांत एक उसलें आशीर्वाद आमकां पळोवंक आमकां मेळटा। तूं सुडका मात्र न्ही बाप्पा दिवची तुवें आमकां आशीर्वाद दिताय बाप्पा। सस्याच्या जिविताचो भरोसो तूं आमच्या जिवितांत दिताय। त्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता बाप्पा। ह्या कार्यक्रमा खातीर आमी तुका आर्गां दिता। ह्या आज तूं आमच्या तुज्या उतरा मुखांतर बाप्पा तुवें ह्या आमच्या वीक्षकां सांगता उलय जे म्हण हांव तुजे लागीं मागतां। सर मान सर महिमा तुज्या एकल्याच नांवाक आमी फावो करता बाप्पा। मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन। हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र 4 अवस्वार 12वी आणि 13वी वळ या उतरा विशंत आज आमी नियाळ करूंक आमी हांगासर आयल्या मोगाच्यानो। ह्या कार्यक्रमा मुखांतर पयलें उतार सांगता देवाचे उतार जिवे। देवाचे उतार कितें जावन आसा? जिवे। देवाच्या उतरांत जीव आसा। आमी पळया देवाचे उतार कोणेय उलोवन दी ते आमच्या जिवितांत कार्य करता। आमकां कळटा जेजू तो आमच्या सांगता उलयता म्हणून। आमी दुखेस्त आसतना, निराशपणांत आसतना जायते फावटी कोणेय तरी एक देवाच्या उतरा मुखार आमकां बुजवण दिल्या पुरो आमकां समाधान लाभता मोगाच्यानो। आमकां संतोष आमकां मेळटा मोगाच्यानो। आमकां बुजवण आमकां मेळटा। देवाचें उतर सांगता 2 कोरिंथ 1 अवस्वार 3री वळ हर एका रितीन आमकां सांत्वन दिवचो, बुजवण दिवचो देव तो जावन आसा म्हणून जायत्या रितीनी आमकां तो बुजवण दिता। त्या उतरा मुखांत कित्याक ताचे उतार ते जिवे जावन आसा मोगाच्यानो। एक फावटी सुमार वर्सां पयलें हांव आस्पत्रेंत आसलो आनी आस्पत्रेंत मस्त कश्टांत आलो, निराश जावन आसलो। एकलो भाऊ अन्य जातींत हांव सोम्याक स्विकार केल्लो भाऊ म्हाका पळोवंक आयलो। तो एक्चुअली बॉम्बेंतल्यान आयिल्लो आनी हांव आस्पत्रेंत आसा म्हणली कळ विशय ताका खबर कळीत जालीत तो म्हाका पळोवच्या खातीर तो आयलो। आनी हांव अशेंच तो म्हजे लागीं तो थोडे वेळ देवाच्या उतरा विशयांत उलोवंक लागलो आनी केदार ताणें देवाच्या उतरा विशयान म्हजे लागीं उलोवंक सुरू केलें। म्हज्या दोळ्यांत हांव दुकां देवंक सुरू जाली आनी म्हाका कळीत नासतनाच हांवें रोडोवंक सुरू केलें आनी काळजांत एक निराशपण आसलें, एक वजन दवरल्या भशेन एक आसलें ते सगळें गेलें। एक हळू जाल्लो एक अनुभव म्हाका त्या टायमार जालो मोगाच्यानो। कित्याक जुवनचें शुभ वर्तमान 6 अवस्वार 7 आणि 3 उतार अशें सांगता की देवाचे उतर आत्मो आणि जीव जावन आसा। देवाचे उतर कितें जावन आसा? आत्मो आणि जीव जावन आसा।
तेव्हा देवाच्या उतरांत जीव आसा मोगाच्या बोनो पेडीनो कित्याक उतार तूं जेजू देवाचे उतार सांगता जो आमच्या शुभत्र मनान 17व्या वासरान 17वी वळ सांगता जेजू थंयसर मागणें करतना म्हणटा तुजें उतार सत जावन आसा तुजें उतार सत जावन आसा आणि सत जेजून कितें सांगलें जॉन 14 जो आमच्या शुभार्थान 6व्या वेळेत अंश वाट अंश सत अंश जिवीत म्हज्या मारिपात गेले शिवाय सर्गीच्या बापा लागीं कोणूच वचूंक शकना म्हळ्यार जेजू सत जावन आसा आणि तेंत सत देवाच्या उतार जावन आसा मोगाच्या न्हू जेजूचो उतारच जेजू आणि ते जिवे उतार खंयच्याय संदर्भात कोणेय उतरा मुखांतर आमच्या लगे उलयल्यार जेजूस आमच्या संगता उलयता म्हणलो अनुभव आमकां जाता मोगाच्या न्हू आणि दुसरे हांगासर आमी पळयता देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक ते खरें देवाचे उतार जिवे मात्र नाही ते उतार कितें जावन आसा क्रियात्मक ते खरें जावन क्रियात्मक जावन आसा म्हळ्यार क्रियात्मक म्हळ्यार ते उतार कार्य करतलेच सुमार एक 2000 इसवंत हांव भायर येयलो आसलो आनी आमच्या फ्लॅटांत हर एका शुक्रारा आमी मागणे आनी आराधना आमी चलयताले आनी तातूंत जायतीं जाणां येवन भाग घेवन सुमयतावन आशिर्वाद जोडटालीं थोड्यांक सुडका मेळटली पेकोवणी मेळटली थोड्यांक मोतीचें समाधान मेळटलें आनी कोणाक देवसराच्या बंदाडे जावन तांकां सुडका मेळटली आनी जायते जाण बाचाव जाताले सस्ताच्या जिविताच्या बाचावे समय ते जियेताले आनी एका शुक्रारा हांव आराधन आमचें जालें आराधन पुरो स्तुती आराधन पुरो मुग जालें आनी हांव देवाचे उतार दिवंक हांव उबें रावलो आनी देवाचे उतार उबें रावन देवाचे उतार दिवन आसतना म्हजो एकलो फ्रेंड आसलो एंटोनी म्हणून गोंयचो तो भाऊ बीडीएफ म्हणल्या एका आस्पत्रेंत तो मेंटेनन्स डिपार्टमेंटान काम करतालो आता सांगता अनेकलो भाव आयलो केरळाचो ताजें नांव जोस म्हणून पूण ताजी वळख म्हाका नासली त्या अनेका भावाची तो अनेकलो भाव जोस म्हणलो पांय सुजला ताजो उठोन दिसतालो आनी ओडून तो भितर आयलो म्हाका अशें बगलें गे ताका मस्त दूख आसा पांयाचें म्हणून समज सोलोंक ताका जायनातलें आनी एका सायडीन एंटोनी भाऊ बसलो आनी एका सायडीन तो जोस भाऊ बसलो वगत बसून देवाचे उतार ते आयकोंक लागले आनी देवाचे उतार जाल्ले सगळे जाल्ले उपरांत म्हाका पिडसां खातीर मागणें करूंक जाय आसलें आनी त्या टायमार हो जोस म्हणलो भाऊ पांय ओड आयिल्लो हांवें पळयल्ल्या निमती हांवें ताका आपयलें बाबा हांव तुज्या खातीर मागणें करूंक आशेतां जर तर तूं मुखार येशी जाल्यार तुज्या खातीर मागता म्हूण ताका सांगलें ताका म्हणालो पास्टर म्हज्या खातीर तुवें मागणें करचें नाका म्हणालो हांवें सांगलें कित्याक तुका गरज आसा मागण्याची हांवें पळयलें तुजो पांय दूख आसा आनी तूं ओड आयिल्लोय म्हणून ताका ते धाडा तो सांगा लागलो वय हांव हांगासर भितर येता आसतना पांय म्हजो सुजलो आनी मस्त दूख आसलो म्हाका चलोवंक जायनासलें पूण केदाळा तुवें देवाचें उतार दिवंक सुरू केलें हांवें चीत दिवन आयकलें आनी आज कितें तुवें देवाचें उतार तुवें दिलां तें सगळें म्हज्या जिवितांत घडिल्लें तें गणिता विशयान तें तोवलो नासाय आनी हांवें खंयची पुरा पातकां केल्यां तें सगळीं तुवें आज उतरां म्हाका सांगलीं आनी म्हाका पश्चाताप भोगलें आनी जेजू लागीं हांवें तुज्या उतार दिवच्या मोदेसाय पश्चातापा रोडोन बक्षाणें मागलें आनी केदाळा हांवें पश्चातापान म्हज्या पातकां खातीर हांवें जेजू लागीं बक्षाणें मागलें म्हज्या पांयांतली दूख नापयस जाली आनी सुजी पुरा उणी जाल्या आनी ते जाय जाल्यार हांव तुका दाखयता म्हणून ताणें उडी मारून सगळ्या मुखार दाखयलें आनी एकच चूर दूख ताच्या पांयांत दूख नातली आतां एकच कारण देवाचे उतार क्रियात्मक ते कार्य करता तसलें जावन आसा 107 किर्तनांत 20वी वळ अशें सांगता देवान म्हळ्यार ताणें आपलें उतार दूत कशें धाडन तांकां ताणें पेकोवणी दिली तांकां ताणें बरें केलें म्हूण त्या उतरांत आमी पळयता आपलें उतार ताणें कशें धाडलें खंय दुता भशेन ताणें धाडलें आनी ताणें तांकां पेकोवणी दिली म्हणून हिलींग दिलें सुटका दिली म्हणून थंयसर आमी पळोवंक आमकां मेळटा देवाचें उतर कार्य करता मोगाचें न्हू धर्मदूताचें कृत्य 2रो अवस्वर 27 न्हू 29 वळी पर्यंत आमी वाचल्यार पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रू पवित्रात्म्यान भरलो आनी उरल्या 11 जाणां आपोस्तलां सांगता उबे रावन ताणें देवाचें उतार थंयसर उलोवंक लागलो आनी थंयसर कितले हजारांनी लोक येवन जमलो आनी उतार आयकल्ल्या पैकी 3000 लोक पश्चाताप पावलो रिपेंट जालो आपल्या पातका खातीर पाताक रडलो
आनी ताणें एक सवाल केले अशें की पेद्रो लागीं आमी कितें करूंक जाय, कित्याक उतार काळजाक ताच्या भालो तोपलो अनुभव तांकां जालो उतरां मुखांत. पळय उतरांत आमी उतार उलयता आसतना एक पातकी मनशाच्या जिवितांत ते कार्य करता मोगाच्यान. भालो तोपलो ताका अनुभव जालो आनी ताणें विचारलें आमी कितें करूं जाय. तेडा पेद्रो ताका सांगता पाताक रडा चिनी बदला आनी पवित्रान तुमी काण घेयात ते जाल्यार तुमकां पवित्र आत्मा तुमकां मेळटलो म्हणलें एक उतार ताणें पेद्रोन तांकां दिवचें. आमी थंयसर पळयता पळया ताणें 3000 लोकां थंय पाता करप एक पश्चाताप हाडी जाय जाल्यार हे पेद्रोचें काम न्हय. पेद्रून उलयल्लें देवाचें जिवें उतार थंयसर कार्य जालें. आनी धर्मदूतचे कृत्यान दुसरो अवस्वार 41 वर्सां पळयता हांव 3000 लोकांनी त्या दिसा उदकान बुडोवन पवित्रान तांणी काण गेले म्हणून आमी थंयसर पळयता मोगचें. आनी धर्मदूताचें कृत्यां तिसरो अवस्वार आमी 1 ते 15 वळी पर्यंत पळयल्यार 6 ते 8 उतारांत आमी अशें पळयता मोगचें. एक सुंदर म्हणल्यार दरवट्ट्या लागीं सोलोमनाच्या टेंपला लागीं एकलो भिकारी तोंटो मनीस जल्मांतल्यान तोंटो मनीस बसोन आसलो. पेद्रो जुवांव त्या मागण्याक थंयसर वता आसतना ताणें ताका पळयलो आनी तो ताजे दोन अपेक्षीत कांय तरी भीक मेळत म्हणून. पूण पेद्रो आनी जुवांव अशें सांगतात भांगार वा रुपे आमच्या सांगता ना, पूण जें कितें आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं उठून चल म्हण ते सांगतना उठलो आनी चल्लो. ते देवाचें उतार वयलेलें जेजूचें नांव काण थंयसर कार्य चल्लें. तोंटो जल्मतान तोंटो सुडका जोड न्हू थंयसर चलोन वयचें आमकां पळोवंक मेळटा मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार आमी हे दिवस पळयलें ते क्रियात्मक जावन आसा. देवाचें उतार कार्य करचें तसलें म्हणून आमकां पळोवंक आमकां मेळटा मोगाचें न्हू. पळय त्या खातीर देवाच्या उतरा खातीर आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. एकलो पास्टर आफ्रिकांतलो देवान ताका सांगलें खंय हांव तुका 10,000 लोकांक हांव दितलो. आनी ताणें एक व्हडलें हॉल ताणें काण गेलें. फुल चेअर आसात तो आनी ताजी बायल आराधन ताणें स्टार्ट केलें. 1 वर्स गेलें, 2 वर्सां गेलीं, 3 वर्सां गेलीं, 4 वर्सां गेलीं, 5 वर्सां गेलीं. एकच एक आत्मो थंयसर येवंक ना जाल्यार हाणें भरवसो सोडूंक ना. ताका सांगलें देवान हांव तुका आत्मे दिता म्हणून. हर एक दिसा कशें लोक आसल्यार वर्शीप करतात, लोक आसल्यार कशें देवाचें उतार दितात तशेंच ती आराधन करनासलें. 5 वर्सां उपरांत एकलो सोर प्रख्यात सोर आनी कुनिगार पोलिसांत हांव सुकोवन तो त्या हॉला भितर रिगलो. आनी त्या वेळार आराधन जावन उतार स्टार्ट जाला मात आनी येवन एका चेअराच्या इड्यान तो लिपोवन बसलो खंय. आनी हे पास्टाक हो विशय गुत्तना, पास्टाच्या बायलेक हो विशय गुत्तना. पास्टर देवाचे साल्वेशनाचे उतार दिवन आसलो आनी सगळे उतार लिपोवन बसलेले ते स्वरान आयकले. तो पाश्चाताप पावलो. पास्टराक धांवून येयलो दिंब्यांनी पडलो हांव पातके जावन आसा, हांव म्हज्या पाताक रडटा, म्हाका जेजू क्रिस्त जाय, ताका सोडवून धरून देव म्हणून हांव स्विकार करता म्हणून ताणें सांगलें. दिंब्याने पडोवन जेजूक ताणें स्विकार केलें आपलो सोडवून धर आनी आपलो देव म्हणून. आनी ताजे रिपेंटन्स पळोवन ताजे जिविताचे बदलावान पळयल्लो हजारांनी लोक सुमेते आयलो. आनी एका म्हयन्या भितर ती चर्च 5,000 लोक जाली. उपरांत 6, 7, 8, 10 म्हणून हजारांनी लोक त्या चर्चांत भरोवन गेलो खंय मोगाच्यान. देवाक असाद आनी कठीण म्हणलें कितेंच ना. आमी पळयता आयझाया 55, 10-12 इजायाच्या प्रवादाच्या बुकांत 50 अवस्वार 10 ते 12 वळेंत अशें सांगता की आकाशांत पडचे पावसाचे उदक बी ओमतेल्याक बेळें आनी जेवताल्याक जेवण दिल्ले शिवाय ते पाटी कशें वचना गी. म्हज्या तोंडांतून भायर सरलेले उतार आपलें कार्य केल्ले शिवाय ते व्यर्थ जावन ते म्हज्या लागीं पाटी येना म्हूण देव सांगता. देवाचें उतार कार्य करचेंच आसलें. पयलें जावन देवाचें उतार कितें जिवें, दुसरें देवाचें उतार कितें जावन आसा क्रियात्मक, तें कार्य करचेंच आसलें. परतान आमी मुखार पळय इब्रायकांक बरयल्या पत्रांत 4 अवस्वार 12 वळेंत देवाचें उतार जिवें आनी तें क्रियात्मक तें करें. तिसरें पाजिल्ले 2 दारींचे तालवारी चड खात्रूंक शकताच आसलें. ह्या देवाच्या उतराक पाजिल्ल्या 2 दारींची तालवार ताजेरनी चड रितीन खात्रूंक शकता काय. आमी देवसारा सांगता संवसारी आयुधां घेवन आमी झुजोंक जायना, संवसारी हत्यारां घेवन सैताना सांगता आमी झुजोंक जायना. आनी देवाचे उतर सांगता एफेसकारांक पत्र 6 अवस्वार 10-12
आमचे जुजू मनच्या सांगता नाही आकाशार असलेल्या देवसारच्या पौजे सांगता आमचे जुजावना सामून देवाचे उतर स्पष्ट रीतीन सांगता माथ्याच्या शिववर्तमानांत 4थ्या वस्वरांत 1 वळी पर्यंत आणि लुकाच्या बुकांत सुवार्त्यांत 4वा वस्वर 1-13 वळी पर्यंत आम्ही पळोवंक गेल्यार जेजू ख्रिस्त सांगत ती 40 दीस उपवास केल्या उपरांत जेजू भूक लागली काही आणि सैतान 3 रितीची तो थाळण्यो घेवन ताजे लागीं येता. पहिली ती जावन आसली फातर आसलो उंडो कर, दुसरी जावन आसली देवळांत उडी मार देव ताजे दुतांक तो आतां घेतलो. कीर्तन 90 आणि 1 आणि 11 आणि 12 उतरांत सांगलेल्या प्रकार साम्स 91 11-12 उतरांत सांगलेल्या प्रकार तो कोट करून तो सांगते आसा. आणि तिसरे संवसार सगळे वैभव दाखयता आनी सांगता कोण म्हाका नमस्कार तूं म्हाका नमस्कार कशें जाल्यार हे सगळें हांव तुका दिता. 3 रितीचे थाळणे घेवन जेजूला घेवचे पूण जेजूनी देवाचे उतारच कोट करून ताजे वळयता. 2 तरेचे तलवारी भाशेन सैतानाक थंयसर रावंक जावंक ना. सैतान धांवलो म्हूण आमी थंयसर आमी पळयता मोगाच्या बोनो बेडिनो देवाच्या उतार 2 तरेच्या तलवारीचेर प्रास ते सर रितीन खातरूंक सगतात आसले म्हणून आमी देवाच्या उतरा मुखांतर हांगासर आमी पळयता मोगाच्या बोनो बेडिनो. एपेसकारांक पत्र 6 वस्वर 17वी वळी अशें सांगता की देवाच्या उतार एक तलवार जावन आसा म्हणून त्या उतरांत आमी पळयता. तलवारी भशेन आमी ही उतार आमी वापरूंक जाय. सैतान जायते पटी ताळणे घेवन येता, कुडीचे आशे घेवन येता, कुडीचे ओडणे घेवन आमच्या लागीं येता आत्मीक जिवितांत आमकां नाश करच्या खातीर, आत्मीक जिवितांत आमकां सेकल घालच्या खातीर जायते रितीन आनी त्या झाडा आमकां वापरूंक जाय आसलें. ही कित्येक हातीर आमचे लागीं आसलेले देवाचे उतार जावन आसा. आमी देवाचे उतार वापरूंक आमी शिकोवंक जाय. देवाचे उतार म्हणजे तलवार आमी वापरूंक शिकोवंक जाय. आमी देवाचे उतार म्हणजे तलवार वापरूंक जाय जाल्यार ते आमी जाणा जावंक जाय मोगाच्यान. पयलें देवाचे उतार आमी वाचीत जाय, सदांच आमी देवाचे उतार आमी वाचीत जाय. ते गरज आमी समजोवंक जाय मोगाच्यान. जायते कडेन हांव जायत्या घरांनी हांव येता, जायते जाणां देवाचे उतर प्रामुख्यता गोतू ना, इम्पॉर्टंट गोतू ना. थोड्यांच्या घरांनी बायबल आसा पूण दापून दवरला. थोड्यांक उत्पत्ती म्हळ्यार मातेवान सोदतात, मातेव म्हळ्यार पोरण्यासल्ल्यान सोदतात, तसले आसात. पूण आमी कोण जावन आसा? क्रिस्तांव. देवाच्या उतरांत कितें बरयलां, खंयसर बरयलां, काले बरयलां, कोणाकच गोतू ना. एक उतार स्क्रिप्चर सांगले सोदूंक तांकां कळना, खंयसर खंयचे कितें आसा म्हणून कळना. त्यात वरी आमच्या जिवितांत जायते झूज मोगाचे न्हू. देवाचे उतार आमी जाणा जायचे जाल्यार पयल्यान देवाचे उतार आमी सदांच वाचूंक जाय आनी नियाळ करूंक जाय. दुसरें जावन देवाचे उतार जायते आयकोंक जाय. धर्मदूताच्या कृत्यांत 2 अवस्वार 40 आणि 1 वळ सांगता 3000 लोकांनी त्या दिसा देवाचे उतार स्वीकार करून बापाच्या पुताच्या पवित्र नांवान उदकांत बुडोवन पुयस्तान काण गेले. आणि 40 आणि 2 वळ सांगता त्यात धर्मदूताच्या कृत्यांत 2 अवस्वरांत कितें ते सगळे लोक कितें करताले? 3000 लोक देवाचे उतार आयकोनच्यांत, उंडो म्हणच्यांत, मागणे करच्यांत आणि भावपणाचे एकतरांत एकामेकां ती वांटेली जाताली. उतार ती आयकताली. उतार आमी आयकोंक जाय. कितले उतार आमी आयकता तितलो भावार्थ आमचो वाडटा मोगाच्यान. उतार वाचूंक जाय आनी नियाळ करूंक जाय, उतार आयकोंक जाय. आनी त्या दळा मात्र मोगाच्यान आमी उतरां देवाच्या उतरांच्या जाणवायेंत आमकां वाडोवंक आमकां साथ जाता. नाजाल्यार देवाच्या उतरांत आमकां वाडोवंक जायना. देवाच्या उतरांत आमी पळयता वशेच्या बुकान 4 अवस्वार 6 वळींत जेजू सांगता अशें की म्हजो लोक जाणवाय नासतना नाश जावन वेते आसा. म्हजो लोक जाणवाय नासतना आडवून वेता, नाश जावन वेता म्हणून देवान थंयसर दुखांत बेजाऱ्यान ते सांगचे आमसर आमी पळयता. उतार तलवारी भाशेन उपयोग करीत जाल्यार पयलें उतार आमी कितें करूंक जाय? वाचोवंक जाय आनी नियाळ करूंक जाय. मागीर उतार आमी आयकोंक जाय मोगाच्यान. देवाच्या उतराक मुला भाशेंत म्हळ्यार ग्रीकांत 2 शब्द आसात. एक लोगोस आनी एक रेमा म्हणून. लोगोस हे बरयल्लें उतार, हे पवित्र पुस्तकांत बरयल्ल्या उतराक लोगोस म्हणटात. हाका सकत ना, हाका कसली सकत ना. हे उतार हांवें वाचले निमती आनी आयकल्ले निमती, नियाळ केल्ले निमती ते म्हज्या मोतीक जावन काळजाक वता
आनी काळजान ते थंयसर आमी शेखरण आमी करता आनी ऐन टायमार ते उतार म्हणजे तोंडांत भायर येता हांव प्रॉमिसां क्लेम करता देवाच्या उतरांतली या म्हाका हिलिंगा टायमार या आमच्या गरजेच्या टायमार जेजू तुवें सांगलें तूं शांती आनी समाधान म्हणून आमी थोडे फावटी सांगता आनी क्लेम करता ती उतरां जेजू तुवें रीण दिता जाल्यार रीण घेनात म्हणून सांगलें आज हांव रिणांत आसा तूं म्हाका सुटका क्लेम करच्या टायमार या पेकोणे क्लेम करच्या टायमार सैतानाक धांवणोवच्याक ताळण्यांत धांवन सुटका दोवच्याक जय दवरच्याक क्लेम करच्या टायमार हे उतार आमकां ऐन टायमार आमच्या उडासाक येता आनी ते उडास उतार आमी ते उलयता ते उतार सक्ते जावन आसा ताका सांगतात रेमा वोड म्हणून सांगतात सकत असची रेमा वोडा कदाळ आमच्या उतार आमी वाचलेले उतार मोती जावन काळजाक येता काळजा जावन तोंडाक येता आनी तोंडात जावन आयलेले उतार आमी केदाळ उलोवंक सुरू करता ते उतर सकत आसा ते उतार जावन आसा दोन दरीच्या तालवारी भाशेन आज आमी जायती काळें करता फकाणां उलयता तामाशे करता जोक उलयता आनी कितें संवसारी रितीची गजाली करता आनी राजकीय विशयांत उलयता क्रिकेटा विशयांत उलयता फिल्म इंडस्ट्री विशयांत आमी उलयता संवसाराच्या संगते विशयांत आमी सगळ्या उलोवंक आमकां टायम आसा देवाचे उतार आयकोंकय टायम ना नियाळ करूंकय टायम ना वाचूंकय टायम ना उलोवंकय आमकां टायम ना केदाळ आमी देवाचे उतार आमी सुरू करता उलोवंक सैतान थंयसर रावना मोगचें सैतानचे कार्य थंयसर रावना मोगचें ते दोन दरीच्या तालवारी भाशेन ते कार्य करचे तसले जावन आसा आमी देवाचे उतार आसतना उलोवंक सुरू करया मोगाच्या भावनो भयणीनो आनी चवथे जावन पयले देवाचे उतार जिवे दुसरे देवाचे उतार क्रियात्मक तिसरे पाजरले दोन दरींचे तालवारी पासर कातरूंक शकतात आसले चवथे प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडाचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा चवथे कितें जावन आसा प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडाचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा देवाच्या उतरां कितें सकत आसा काही प्राण आत्मो आनी संद सयत हाडाचो सार मेकळे करता पर्यंत ताका विदूंक सकत आसा म्हणजे अर्थ कितें म्हळ्यार आमच्या प्राणान ते कार्य करता आमच्या हाडा भितर ते कार्य करता आमच्या कुडी भितर ते काम करता हर एक जाग्यार देवाचे उतार काम करता काय भितरल्यान हर एक एरियान ते काम करूं शकता आमकां सुटका दिता ते उतार आमकां पेकोवणी दिता ते उतार आमच्या जिवितान रिपेंटन्स पश्चाताप हाडता ते उतार आमकां समाधान दिता ते उतार खंयच्या जाग्याचेर कार्य करूंक जाता त्या जाग्यार देवाचे उतार कार्य करता देवाचे उतराक सकत आसा सक्तेवंत उतार देवाचे उतार पावरफुल ते उतार आमी केदां उलयता म्हळ्यार जेजून कितें सांगलां लोक 10व्या वर्सार 19 वळेन सर्पांक इचूंक मस्तूंची पदवी देवासाच्या एक बोळाक मस्तूंची पदवी हांवें तुमकां दिल्या आनी तुमकां कितेंच बाधा करचे दुस्मनाच्या एक बळाचेर सैतानाच्या एक सक्तेचेर म्हाका तुमकां अधिकार दिला तो अधिकार आमी कसो उपयोग करचो देवाचे उतार उलयल्ल्या निमती देवाचे उतार उलयल्ल्या निमती आमी तो अधिकार आमी उपयोग करचे आनी केदाळा तुमच्या कुडीचेर तुमी उलोवंक जाय भलायकी उलोवंक जाय तुमच्या जिवितांत तुमी पेकोवणी उलोवंक जाय तुमच्या जिवितांत एक प्रॉस्परिटी उलोवंक जाय तुमच्या जिवितांत एक आस्वाद तुमी उलोवंक जाय तर देवाच्या उतराचे कार्य तुमकां पळोवंक मेळटा मोगाचें पांचवे जावन मनशाच्या काळजांतले आत्रेग आनी चिंतनांत ते पारखीता कितें जावन आसा मनशाच्या काळजांतले आत्रेग आनी चिंतनां पारखीता खंय जायते फावटी अशें बघता हांवें जायते फावटी प्रिचिंगाक हांव खंयसर गेलां जायतांनी हांव सांगचें आसता पास्टर आज म्हज्या मोतेंत कितें आसलें तें सगळें तूं आज उलयलय आनी थोड्यांनी सांगचें आसता थोडी क्वेश्चनां म्हज्या काळजांत आसलीं खंयची एक्झॅक्ट क्वेश्चनां म्हज्या काळजांत आसलीं गी ते सगळ्या क्वेश्चनाक जाप दिवन तुवें उतार उलयलय कित्याक ताच्या मोतीन खंयची क्वेश्चन आसली म्हाका गोत्तू ना त्या मोतीन खंयची बेजार आयिल्ली म्हाका गोत्तू ना त्या मोतीन खंयची असमाधान आसलें म्हाका गोत्तू ना खंयची निराशपण मोतीन जाल्यार म्हाका गोत्तू ना पूण देवाक गोत्त आसा ताका देव कितें सांगता मनशाच्या काळजांतली अत्रेग आनी चिंतनां ते पारखीता खंय डिजर्न करची सकत देवाच्या उतराक आसा कित्याक
आमी पळयता जुओंचे शुभ वर्तमान दुसरो अवस्वर 23 आनी 26 वडी आमी पळयल्यार जुओंचे शुभ वर्तमान दुसरो अवस्वर 23 26 आमी वाडी आमी थंयसर वाचून गेल्यार 25 पर्यंत थंयसर कालिंग म्हळ्यार जेजू खंयच्याय मनशा विशयांत साक्षीची गरज नासली खंय हर एक मनशांक तो जाणा आसलो म्हण त्या देवाच्या उतरांत आमी पळयता मोगाच्यान देवाचे उतार हर एक मनशांक पारखेता मोगाच्यान डिजर्न करता आमी थोडे फावटी अशें करूंक पुरो जावंक पुरो की खापाटीपण आमी दाखयता मुखल्याने बारी भक्ती मात दाखयता मुखल्याने भक्तीपण दाखयता मागणें करता सगळें करता आमचे खासाचे भितर कितें आसा तें सगळें देव जाणा देवाचे उतार पारखेता मोगाच्यान 6th जावन 13व्या वडींत आमी पळयता हिब्रू ग्रंथ 4 13 वड सगळी सृश्टी देवाच्या दृश्टी भायर लिपोवन आसलेले कांयच ना सगळें ताजे हुजेर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा वय आमी जेरेमियाच्या बुकांत 23व्या अवस्वरांत 26 वळींत आमी पळोवंक मेळटा की देवा मुखार हर एक उक्त्यान सोडून दवरला म्हणून उक्त्यान सोडून दवरला म्हणून थंयसर आमी पळयता मोगाच्यान कोणाकय पटेत देवाक पटोवंक जायना देवाच्या दोळ्या भायर कित्याक 130 आनी 9 किर्तनांत 1 ते 12 वळी पर्यंत आमी वाचल्यार हांव तुज्या दोळ्या मुखार खंय सुकोवन वचूंक भक्त दावीद सांगता कशें सुकोवन काणगोंक तुज्या दोळ्या मुखार हांव पातळ गेलें तें आसाय वयर गेलें तें आसाय खंय गेल्यार तूं तें आसाय म्हूण थंयसर म्हजी चिंतना उठचें बसचें न्हिदचें हर एक तूं जाणाय म्हणटा दावीद रायते वय आनी 7वें जावन हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा 13व्या वळींत हिब्रू 4 13व्या वळींत त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा वय त्या देवाक आमी आमच्या करण्याचे आमी लेख दिवंक आसा एक दीस आमचे उतरां जावंक पुरो उतरांनी केल्ले पातकां चिंतनांनी केल्लीं पातकां करण्यांनी केल्लीं पातकां आज जावंक पुरो सगळीं म्हाका आज सांगतात पुरो आमकां सांगता तूं कितलो बरो भक्त कितलें मागणें करता कितलें उपास करता कितलें आराधन करता कितलें आराधनाक येता तो मागणें जमत तो एटेंड जाता स्पेशल मिटिंगाक येता इतले जाण आमकां उगडस येता जावंक पुरो पूण हांव आनी तूं खंयचे रितीचें जीवन आमच्या राष्ट्र जिवितांत आमी व्यक्तीक रितीन येता तें आमकां आनी आमच्या बापाक आमच्या जेजू क्रिस्ताक गोत आसा पवित्र आत्म्याक आमचें जिवीत गोत आसा मोगाच्यान ताका आमी फटवोवंक जायना आमच्या पास्टाक पटयत आमच्या भावांक पटयत भयण्यांक पटयत आमच्या फॅमिली मेंबरांक आमी फटोवंक साद आसा पूण देवाक कोणीच फटोवंक जायना पण एक दीस उडाक दवरूंक जाय हर एकाचे लेख एक दीस आमी दिवंक आसा आमच्या हर एक करण्याक एक दीस जडती आसा म्हणून देवाचे उतार सांगता मोगाच्यान लेख दिवंक आसा आमच्या हर एकाची आमच्या पयशांचे लेख आमच्या टायम वेस्ट केल्ल्याचे लेख आमच्या सुख भोगाचे जिवीत जियेल्याचे लेख आमच्या पथकांचे लेख हर एकचे एक दीस लेख आमी देवाक आमी दिवंक आसा मोगाच्यान त्या खातीर आमी आमचें जिवीत भियान आनी तरतरून देवा मुखार आमी जियोंक जाय ह्या घडये आमी देवाच्या हातान आमकां आमी समर्पण दिवया ह्या उतरां म्हाका देव तुमकां आशिर्वाद करून दी मोगाच्या भावनो भयणीनो उतरा विशयांत आमी 7 संगती आमी जाणा जाल्या ह्या संत संगती विशयांत हालेलुया संत संगती विशयांत देव आमचे लेगीत येता आमकां आमचे लेगीत उलयलो ह्या घडये देवाक आमी समर्पण दिवया आज आमी तिरवण घेवया आज देवाच्या उतराचो आमी मोग करता देवाचे उतर आमी नियाळ करता देवाचे उतर आमी आयकता चड आनी चड देवाचे उतर सांगता आमी वेळ करता म्हूण एक आमी तीर्मान घेवया मोगाच्यान एक निचो घट्ट आमी निर्धार आमी करया हे आमी मागणें करया सर्गीच्या बाप्पा जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान पवित्र आत्म्याच्या माजतान तुज्या पांयां आयल्या बापा भिक्षाक भाव भयण्या खातीर मागता तुवें उतराचो मोग करूंक उतराचो नियाळ करूंक उतार तुजे आयकूंक चड आनी चड तांकां तुवें कृपा तुवें दी जाय म्हूण मागता बापा आनी उतार उलोवंक की तांकां कृपा दी फावो कर चड आनी चड ताणें उतार तुजें उतार उलोवंक जाय संवसारी संगती उलोवंक न्ही बापा तुजें उतार ताणें उलोवन त्या उतराचो आशिर्वाद ताणें जोडूंक तुवें ताका फावो करचें म्हणटलें मागता सोम्या बापा तूं ताका ब्लेस कर ताचे तांकां तूं त्या दुखांत हांव सुटका दी विविध समस्यांतून ताका सुटका दी सोम्या तांकां तूं समाधान आनी संतोश दिवन ताका चली जाय म्हणून मागता बापा मागणें आयकल्या जाप दिलें तूं कार्ग दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन भाऊ भयणीनो ह्या कार्यक्रमा मुखांत तुमी बेसांव जोडला म्हणून हांव पाती येता अनेक पटी तुमच्या मुखांत्र जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद म्हणल्या ह्या कार्यक्रमांत तुमच्या मुखार येता पर्यंत तुमी विक्षण करा आसरा टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद करून दी.